पावलांक म्हज्या तूं पावलां मेळयशिगी हाताक म्हज्या हात तुजो मेळयशिगी रित्या बोटाक ह्या मोदी घालतलो कबला दिवन जावन रो जिवीत शाबीत मागया आमी देवा लागी सोभाय तुजी हांव पळयता चंद्रा तारां किलजे घालता आपुरबाय तुजी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता सोभाय तुजी हांव पळयता चंद्रा तारां किलजे घालता आपुरबाय तुजी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता बगलेक म्हज्या तूं सावळी जावन रावशिगी कुडीक म्हज्या तूं उस्वास जावन रावशिगी उक्त्या मोळपांत्या तुज्या सत्काराक कमान गुंतला पावसान पावले ते शिंपडून फुलांचो सुवाद वांटला सोभाय तुजी हांव पळयता चंद्रा तारां किलजे घालता आपुरबाय तुजी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता सोभाय तुजी हांव पळयता चंद्रा तारां किलजे घालता आपुरबाय तुजी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता सोभाय तुजी हांव पळयता चंद्रा तारां किलजे घालता आपुरबाय तुजी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता सोभाय तुजी हांव पळयता चंद्रा तारां किलजे घालता आपुरबाय तुजी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता I waited for the day my heart would choose. I waited for the one my soul would embrace. I waited through the night, holding on tight. I waited for your hand to lead me to light. You are more than just a dream come true, proof of what His love can do. Gracias.
महिमा बाप्पा आणि पुत्र आणि पवित्र महिमा बाप्पा आणि पुत्र आणि पवित्र महिमा बाप्पा आणि पुत्र आणि पवित्र वगळा बाप्पा आज मात्रमणी संक्रमण तुझच्या रणसण आणि ऐशालाचे तुझे बेसांबळ आणि या अभ्यासाचे महत्व समजून एकमेका मोगान विश्वासान जीवन आणि तुझ्या संगी ससनपर्यंत एकवटान राहून तोंडांका फावो कर म्हूण आनी कृपेन भरून मागता आमच्या पासरींच्या तुजें नांव पयस जावं तुजें राजम कयूं तुजे विशीं सगळं जाता तशी संवसारांत दयाळ बाप्पा या कुटुंबात सरल्या आत्म्या खातीर तशेंच घरच्या आत्मा खातीर मागता नमान बरी एक पेन भरले सुन तुझे संगता श्रेयंत तुम सदैव आणि सदैव फावो तुझे वर्ष महिमा बाप्पा आणि पुत्र आणि पवित्र ससनाचा विषय होती Somyadin Vasuyanto Boro Somyadin Vasuyanto Boro Somyadin Vasuyanto Boro Moga Parimita Socorro Dinvastolo Somya Servaikari Wakantolo Maima Sansakari Presnato Sergani Ya Samsari Rayama Servanso Selankari Somyadin Vasuyanto Boro Somyadin Vasuyanto Boro Somyadin Vasuyanto Boro Moga Parimita Socorro Moga Soven I waited with hope, I prayed through the night, dreaming of someone to share in this life. Then you walked in with love in your eyes, a promise unfolding, a holy surprise. Holy surprise. In God's perfect time, He brought you to me. Not a second too late, not too early. Every tear, every prayer led to this day. In God's perfect time, love found its way. Journeyed alone, now we walk side by side, two hearts as one, with Jesus our guide. The past is behind, the future is bright. His grace wrote our story, His love is our light. God's perfect time, He brought you to me. Not a second too late, not too early. Every tear, every prayer led to this day. In God's perfect time, love found its way. Our home on mercy and grace, with
trust in the one who knows our name. In God's perfect time, He brought you to me, wrote our love story so beautifully. Every step, every turn led to this day. In God's perfect time. Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I am with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir, I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand. I never really know what love is, but whatever it is, I feel it in your kiss. You waltzed in like somebody planned it all. I feel right where I belong. My knees are weak, my heart is strong. So give me your word and I'll give you all I got. No, we don't have much, but it sure feels like a lot. So take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand. Take my heart and take my hand. I'll be your lover and I'll be your friend. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand. Too good to be true. I wanna spend my life with you. I wanna spend my life with you. Too good to be true. Wanna spend my life with you. Wanna spend my life with you. मोगाच्या रॉन्सन आणि आशल आज तुमच्या जिणयेंत भोव उरतो दीस. तुम्ही लग्नाचो पवित्र सक्रमेंट जो जिजूनचो घडलो तो ह्या इगर्जेन स्वीकार करून घेतात. तुम्हीच लग्नाचे मनियारी याजाक तुमची लग्नाची उतारबास घेता, देवाक दिता आणि तुमकां आशीर्वाद दिता. हांगासर हजर आसल्या याजाकाचे नवी, थंयसर वेंचीचेर आसल्या याजाकाचे नवी, तुमच्याच हांगासर आसल्या सैऱ्यांदेऱ्यांचे नवी ह्या मिसाच्या बलिदानाक तुमकां स्वागत करता आणि खेरीतपणे हो सक्रमेंट स्वीकार करून उलो दिता.
बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सौवे आसो. रॉन्सन आणि ॲशल पवित्र सभेमध्ये आणि जेजूमध्ये असो तो मोग असो बांध, त्याग असो बांध लग्न संस्कारांत दिसून येजे म्हणली सोम्या जेजूची आशा. कशें ताणें कुर्सार आपणाकच खाली केलो त्याच प्रमाणे तुम्ही एकामेकाक लग्न जिवितांत दिवची ती भास आपणाकच खाली करणं पेल्या खातीर जिवोवच्याक उलो दिता. ह्या मोगाच्या जिवितांत देव तुमकां सांबाळून दी, राखून दी, कुरपे देण्यानी बरोवन दी आनी त्यागाची आनी मोगाची जिणी जिवोवच्याक तसो तुमकां फावो करून दी. आनी हें वर्तें बेसांव तुमकां मेळच्या खातीर आमी सगळीं देवा लागीं मागून आसां. आनी आमचें मागणें देवा मुखार पावचे खातीर आमच्या फाताक वळखून सगळीं आमी सांगता म्हणया. हांव पाकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बगेवून सदांच सांगपार बरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. Krishna
तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वागता सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फुटा सौम्या देवा देवाचे शेळे तू संसाराची पाकळता आमची आकृत तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे वागणे मानून घे कित्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुयम. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दयेन आयकून घे. रॉन्सन आनी ॲशेल तुझ्या भुरग्यांचेर तुझ्या कुरपेचो पावस घाल. तुझ्या वेदी मुखार ती लग्नांत एकवटात तशींच एकामेकाच्या प्रिती मोगांत तांकां थीर कर. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनात. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर देव म्हणालो मनशान एकसुर आसचें बरें न्हय. हांव ताका पावतसली सांगातीन करून दितलो. आनी सर्वेस्पर देवान धरणीचे मातयेंत तावन सर मनजात्यांनी अंतराळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडलीं. जें नांव मनशान हर एक प्राणियांक दिलें तेच नांव तांचें जावंक जाय आसलें. मनशान सर जानवरांक अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर मनजातींक नांवां दिलीं पूण ताका पावतसली सांगातीन मेळ्ळी ना. तेन्ना सर्वेस्पर देवान मनशाक गाढ न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. सर्वेस्परा देवान मनशा तावन काडलेले बरीचे एक स्त्री आसली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हळें शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचें नारी कित्याक नारा तावन तिका काडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपल्या बायलेक एकवटता आनी ती दोगांय एकच कूड जातात. देवाचें उतारी हें. देवाचें व्हड उपकार. विश्वासी जगणे संसार सगळो भरला. जी परसा सर्वेस परस आपलो देमून वळखता जे पजे आपले दायज करताने विंचला ती खरेच भागी. सर्वेस फोर आमली भयाभक्त असलेल्यांचे आपल्या विश्वासी मोगाचे परवसलेल्यांचे जतनेन नदर घालता. सर्वे
पोराचे विश्वासी जगणे संसार सगळो भरला आम्ही सर्वीस पराची वाट पळलीव ना तो समसो आदार आनी आमचो ढाल वय ताचे ते आमच्या काळजाक दादोस काय भोगता कित्याक ताच्या पवित्र नावाचेर आमी पातयेव नासा सर्वेस पोराचे विश्वासी जगणे संसार सगळो भरला सर्वेस पोराचे विश्वासी जगणे संसार सगळो भरला सर्वेश्वर तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो जुआव परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या त्या दिसांनी गलिलेच्या काना नगरी एक लग्न आसले थंय जेजूच्या आवय आसली जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचे आपोवणे आसले थंय आवय थंय वायन उणो पडलो तेद्वा जेजूची आवय ताका सांगली तांच्या लागीं वायन ना जेजून तिका म्हळें बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना तवळ ताची आवय सक्रांक सांगलें तो तुमकां कितें सांगता तें करा जुदेवाचे सुदाचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकांत 2-3 कळशे सोमचे तसले फातरांचे 6 मांडे थंय दवरले जेजून सक्रांक सांगलें त्या मांड्यांनी उदक भरा आनी ताणें ते कांट पर्यंत भरले तांणी तांकां म्हणलें आतां तांतले थोडे काडा आनी जेवणाच्या कारबाराच्या शर्शी व्हरा तांणी व्हरून दिलें जेवणाच्या कारबारान वायन जाल्लें उदक साकोन पळयलें तो खंयचो आयलो म्हणून ताका कळीत नासलें उदक उसपोन वेल्ल्याक सक्राक मात्र तें कळीत आसलें देखून ताणें होरे ताका आपोवन ताच्या लागीं म्हळें कोण जाल्यार उंच वायन पयलो वणटात आनी सैऱ्यांनी ददोशी पियेल्या उपरांत सुमारसो दिता पूण तुवें उंच वायन येदोळूच पर्यंत भितरच दवरले हे आपले पयले आसार्य जेजून गलिलेयाच्या काना शहरांत केल्लें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताच्या शिसांक ताका सतमून गेले देवाचे उतार ये वाकली तुका
भो मोगाळ भाव भयण्यानो विशेष रितीन आज लग्न जावंक मुखार सरल्या रॉन्सन आनी आशेल आज तुमी एक कुटुंब बांदूंक मुखार सरल्यात. पवित्र सभेंत एक ल्हानशे पवित्र सभे बांदूंक वेताना ते बांदप चार कुंद्यार बांदूंक तुमकां हांव उलो मारता. इतल्या एक अपुरबायेचें देव मंदिर हांगा बांदलां आनी हें बांदता आसतना तुमी पळयलां कसलें काम जालां म्हणून. फावंडेशन घाल्ल्या उपरांत ताका कुंदे सायडीक कुंदे आसले. भविश्य फादर एंड्रू गोत्ता आसा कितले कुंदे आसात म्हणून लेख करूंक जायना. जर ह्या काजारे जिवितांत तुमकां चार कुंद्याचेर तुमचें एक कुटुंब बांदूंक हांव उलो मारता. पयलो कुंदो जावन आसून दी मागणे म्हणचो एक कुंदो. मातेवन बरयल्ले सुवार्थ 18 अध्याय 20 पानांत सांगता जंय दोग वा तेग म्हज्या नांवी सांगता मेळटात थंय हांव आसां तांच्या मदें. प्रस्तुत जगात आमी पळयतना मागणें उणें जालां, कुटुंबांत कश्ट चड जाल्यात. तशें जावन देव आमकां उलो मारता. मागण्या द्वारे देवाक आमच्या काळजांत आनी आमच्या कुटुंबांत प्रमुख स्थान दिवंक. मातेवन बरयल्लें सुवार्थ 7 अध्याय 7 पानांत म्हणटा मागा तुमकां मेळटलें, सोदां तुमकां मागा तुमकां मेळटलें, सोदां तुमकां दिसतलें आनी बोडया तुमकां उक्तें जातलें. कुटुंब जिवितांत मागण्याक तुमी प्रमुख स्थान दिवन मोरये मुखांतर तुमचे कश्ट, तुमचे दग्न, तुमचो संतोश तुमी देवाक समर्पूंक मुखार सरा. दुसरो कुंदो जावन आसा मोगासो. जोवान बरयल्लें सुवार्थ 15 अध्याय 13 पानांत म्हणटा आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचो प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. सोबीत आसतना बरें आसतना मोग करचें साहस जावन आसता. कश्टांत दुखांत आसतना ना सोबाय ना तुल्या तेळा मोग करचे इल्ले कश्ट जातात. भविश्या चायना देशांत जल्मल्लो एकलो दुवी सँग्वी म्हणलो ताच्या जिवितांत घडिल्लें एक गडाप आमच्या मुखार आमी नियाळोवंक मुखार सरया. तो एक दीस वाटेर येताना ताणें एक चलयेक पळयलें. तिणें बेरिंगाचेर केल्ले एक ल्हानशे एक गाडयेर ती येताली. कितें विशेश म्हळ्यार तिका पेंकटा सायकल कुडसून आतुली. बास्केटबॉल 2 भाग करून एक तिच्या पेंकटा कुशीन ती सिरकोन त्या गाडयेर बसून येताली. दुवी सँग्वीन तिका पळयलें. काळजांत उजबोन आयिल्लो तो मोग परिवर्तन जालो. रोज सँग्वी म्हणचे कडेन लग्न जालो. ताच्या उपरांत तांचो मोग तितलो घट जालो की तो खंय गेल्यार ताच्या बायलेक ताच्या फाटीर काणयेन येतालो. एक दीस ताच्या इश्टमंत्रांनी विचारलें दुवी सँग्वी लागीं कले व्हंकलेक चेडवा लागीं काजार जालें रे, तुका दुसरें व्हंकल मेळो ना गे. देखून तो म्हणालो म्हाका व्हंकल मेळटली तर तिच्या काळजांत थंयच्यान उजबोन आयिल्लो तो मोग दुसऱ्या थंय मेळचो ना म्हणून हांव चिंता. तसो जावन हीच म्हजी पतीन आनी म्हज्या मोगा खातीर तिच्या मोगा खातीर हांव काजार जाला म्हणटा. मोगा रॉन्सन आनी आशेल तुमच्या जिवितांत तुमी हो मोगाचो कुंदो केदाळे बांदूंक मुखार सरा. आज आनी मुखल्या दिसांनी बरें आसतना केदाळा कश्ट दूख दग्न येतना तुमचो मोग आज कसो तुमचो मोग आसा की तसोच सरी पर्यंत आसूं दी. तिसरो कुंदो जावन आसा एकामेकाक संपूर्ण रितीन स्विकार करचें. मातेवन बरयल्लें सुवार्थ 7 पान 7 अध्याय 1 पानांत म्हणटा हेरांची जडती करूंक वचनाकात केदाळा तुमची जडती जावची ना. आमी आमच्या जिवितांत आमी केदाळे पळयता जडजमेंटल तो तसो वो वसो ती तशी ही अशी. आमी केदाळे तांचे विशयान उलयता शिवाय हांव कसो आहा आमी कितें आसा म्हणून आमी पळयना. केदाळे आमी एकामेकाक स्विकारूंक जाय जे कसलीय घडी आसूं दी. 1982 डिसेंबर 4 तारखेर मेलबोर्नेंत जल्मल्लो
एक भुरगो निक युजीक म्हणून तुमकां साबार जाणांक गुत्तो आसा पुरो ताका हात येनात पांय येनात काजाराच्या वेळार कोणी मुखार येनातली तरी एक चली मुखार येता केनी म्हणची आनी ताणें आसल्या ते रितीनच वो कसोय आसूं दी म्हजो पती जाता म्हूण सांगून ताणें स्विकार केलो तुमच्या जिवितांत ती कसलीच घडीत आसूं दी आज तुमी कशें एकामेकाक स्विकार करूंक तुमी मुखार सरल्यात गी तोच मनोभाव तुमच्या सरीपर्यंत आसूं दी लास्टचो कुंदो जावन आसा सॅक्रिफीस आर त्याग करचो इब्रुकारांक बरयलें पत्र 13:16 पानांत म्हणटा हेरांक बरें करूंक आनी दान धर्म दिवंक विसार नाकात असलें बलिदान देवाक मानतात आसलें सोमे जेजू क्रिस्तान आमच्या खातीर कलवार पर्यंत सॅक्रिफायस केलो त्याग केलो पत्की मनशाकुळाक देवासपणाचे एक अनुभव दिवच्या खातीर तलोच एक मनोभाव तुमच्या ते आसूं दी एकामेकाक तुमी सॅक्रिफायस करूंक मुखार सरा कश्टांच्या वेळार विशेश जावन तुमच्या थंय केदाळा दुबाव आसता ना एकामेकाक तांणी केल्लें काम ओपून काडूंक तुमकां जायना त्या वेळार तुमकां विशेश रितीन एकामेकाक सॅक्रिफायस करूंक तुमी मुखार सरा अशें करशात तुमचें जिवन नंदन जातालें आशेल विशेश जावन तुमकां सांगता अनेक इल्ल्याशा वेळान तुमी हॉलाक येतात थंय एक विशेश कार्य चलता कितें म्हळ्यार ओपचून दिवचें हें आतां सोलोन येवचें न्ही तें घडीत पोरण्या सवल्यांत आमी वाचता तोबितान बरयल्ले ग्रंथ 10:12 पानांत राहुवेल उपरांत ताणें आपल्या दुवेक उमो दिलो आनी म्हळें म्हज्या दुवे तुज्या मांवाक आनी तुज्या मांयक मान दी कित्याक आज तावन ती तुका जल्म दिल्या आवय बापायचो जागो कणगेतात म्हज्या दुवे समाधानेन वच हांव जिये पर्यंत म्हाका तुजे विशयेन बरें खबर येवंक मेळटलें इल्ल्याच घडयेन तुज्या डॅडी मम्मीक दूख येता कित्याक म्हळ्यार ओपसून दितना तरी ही उतरां तुज्या जिवितांत आसूं दी तूं एक घर सोडून अन्य घराक येतना रॉन्सन आनी कुटुंबाची तुका तांच्या कुटुंबाच्या दुवे बरी स्विकार करचे म्हूण तांकां आसूं दी तूं गेल्ल्या कुटुंबांत ह्या तुज्या घरा कशें जियेल्ली तशेंच बऱ्यापणान मोगान मैपासपणान देवासपणान जियोंक कश्ट आसूंक पुरो ना म्हणना आज सक्कडी बरें आसता मुख्ल फुडार आमकां गुत्तू ना तसो जावन कश्टांच्या वेळार तुज्या पप्पा मम्मीन डॅडी मम्मीन केल्लें सॅक्रिफायस तांणी केल्लें मागणें तांणी तुका दाखयल्ली देग एक देवासपण तें तुवें हेच्या घराक तूं तें सांबाळून ओर म्हणून मागता हांगा हास्य सर ह्या जगाच्या नावीन आनी हांगा जमल्या सर्वांच्या तर्फेन तुमकां बरें मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. You have come together in this church so that the Lord may seal and strengthen your love in the presence of the church's minister and this community. Christ abundantly blesses this love. He has already consecrated you in baptism, and now He enriches and strengthens you by a special sacrament so that you may assume the duties of marriage in mutual and lasting fidelity. And so, in the presence of the church, I ask you to state your intentions. Ronson and Ashel, have you come here freely and without reservation to give yourselves to each other in marriage? Yes, I do. Yes, I do. Will you love and honor each other as man and wife for the rest of your lives? Yes, I do. Yes, I do. Will you accept children lovingly from God and bring them up according to the law of Christ and His church? Yes, I do. Yes, I do. Since it is your intention to enter into marriage, join your right hands and declare your consent before God and His church.
I, Ronson, take you, Ashel, to be my wife. I promise to be true to you in good times and in bad, in sickness and in health. I will love you and honor you all the days of my life. I, Ashel, take you, Ronson, to be my husband. I promise to be true to you in good times and in bad, in sickness and in health. I will love you and honor you all the days of my life. You have declared your consent before the church. May the Lord in his goodness strengthen your consent and fill you both with his blessings. What God has joined, men must not divide. Amen. May the Lord bless these rings which you give to each other as a sign of your love and fidelity. Amen. Ashel, take this ring as a sign of my love and fidelity. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Ronson, take this ring as a sign of my love and fidelity. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो, रॉन्सन आणि ॲशेलानं एकामेकाक दिलेली भास सांबाळणं समर्पित जिणी जियोवच्याक आमच्या मागण्याचो आदार गरज आसा. देखून आमची प्रार्थना सोम्या हुजीर आतां आमी दवरया. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज्य स्थापीत करच्याक तुवें भगवंत पापसाहेबाक, बिस्पांक, याजकांक आनी धर्मीक भावा भयणींक विसलाय. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान बर म्हूण मागता हांव. आमची जबाब, आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. रॉन्सन आनी आशेला मदलो लग्ना बांद थीर जावन दीस वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच दादोशी जावं म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. रॉन्सन आनी आशेल सताच्या नितीच्या मेटांनी सोलो मोगाचे आनी समाधानाचे जिणयेन परजळूं आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापूय जावन फुलो म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा, पोती पोतिनेचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. रॉन्सन आनी आशेल हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी. अशें तांचें कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श जावं म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायांचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेस्त सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटून रावूं आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. सर्गींच्या आमच्या दायळ बापा, रॉन्सन आनी आशेल आज लग्न संस्कारांत एकवटलेल्यांत तांच्या भावार्थी जिवनांत तांकां थीर दवरूं. तुज्या कुशेक काल्तीमान घालन मोगा जिवितांत तुज्या वाटेन सोमकोनच्याक आदार दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दयाळ मोगाळ बापा पाकी वोटरे आयल्या हे घरी काणीक अर्पून तुका हाडून आयल्या काणीक आमची दयाळ
भेटून दिला मोकळचा सुवास अर्पिला स्वीकार कर सौम्या माता वोट आमचे कृपे बेसा वोट आमचे कृपे बेसा म्हज्या मोगाचेनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या लेकी पवित्र बिचार बाप सर्वेस्पोर मानून घे. प्रितीच्या बापा संतोष भरीत काळजान आमी तुका ओपतां तीन देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकवटायल्याय तर तूं तांचो खरो बापोय देखून तूं तांकां सदां एकवटलेली मायपासान सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्तय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देवसैमांत जेजू सोवें मनशांक वांटो दिवंक येवजिलें तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुज्या मायमेची दायजी सर्गी. देखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परजे लागीं स्थापलोय तकच्या काळा काळी. उतरावरती येवजण ही तुज्या मोगाची त्याच तुज्या उत्तम देण्याची दादले बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुफळकुना तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुज्या येवजणेचो आमकां उडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडटा. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता.
सर्वेस्वर तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवात उत्सर्गी तुकाचे सर्वेस्वराचे नावे येतात आकाचे उत्सर्गी तुकाचे बापा करोसूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समार्पूंची तेच परीन जवान जात आसतना खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उडासाक करात Bavarta so good, purgatoryam. Sumyan Jesu, तुझे वरण आम्ही सवारंता तुझे जीवन बोल आम्ही परगटा तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आम्ही आत्रेका बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतले आमी सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराम आख्या प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बगेवन बापा पिचे पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरोबरचो धोरण मरण पावल्यान त्या आमच्या भावां भयणींची तूं काकूळट कर तांकां ज्येश्ठ गतीन मरण पावल्या समेस्तांक तुजें भरसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर हांगासर हजर आसल्या आमच्या समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अवकार मरिये देवाचे माये सांगाती बगेवन जुजे तिचो पती बगेवन धर्मदुता सालो रे समसो शारोती आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संता भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजे महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मौनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावोया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र
dou graças आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशे आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडो दिवनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. लग्ना बेसांत भितर सरोन वेदयेशी आयलेल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक जेजूच्या कुडी रक्तान पसून सदां एकपटलेली दवर म्हूण सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं आमी मागया. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या सोरसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हूण तुवेंच थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तस्सो भावार्थ्यांचो लग्ना संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंदाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर रॉन्सन आनी ॲशल तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्कारांच्या संबंदांत आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिव आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटात तें कुटां मिनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकोवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे संदे जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे ॲशेलाक तुज्या सुभाम धेन्यांनी बरो. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक सदांच निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबूं. ह्याय तुज्या पुता रॉन्सनाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेव. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. मोग एकवटाचो गुर जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. पळया, ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती तिच्या जेवणांत वांटेली जावच्याक आपयलेली आमी सगळीं सुभागी. सुमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फबोना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली.
Agiu nessa, carismoce, la leunasa, e Jesus, senjatuka, e vedi bukta merian tuja, carismoce, agiu nessa, carismoce. Jesus, senjatuka, ye begin bukta berian tuja. Buksun pat kameri sarotibun postan kalkantarari divozabun yeta sonsari painari bermoso-moso Sada invedi ham motu zokata karismoce agiu nasa karismoce la leunasa e Jesus senjatuka e vegi bukta berian tuja karismoce agiu nasa karismoce la leunasa e Jesus senjatuka e vegi bukta berian tuja. सर्गींच्या बापा रॉन्सन आणि आशेल तुझ्या पुता आणि दुवेच्या लग्ना दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला
दोन्ही ध्यानापासून तुका दिन वासून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागीं मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाव आनी भयण सदां तुका एक कोडलेली रावो आनी आपल्या लग्ना वेसांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग भुरग्यांक कळीत करूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. रॉन्सन आनी आशल लग्नाचे विशेष आशिर्वाद घेवच्याक तुमची तकली बगाया. सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोशान तुमकां बरूं आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक निर्मूळ. देवाचो एकलो सुपूत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकूत करूं आनी तुमकां आदार दिवं. देवाचो पवित्र आत्मा तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच भरूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार एकगडी बरोबर आसा बाबा बेनो तोडीन उपकार आठवणीची उतरां. ह्या लग्नाचे मी सांगासर आमी संभ्रमले रॉन्सन आनी आशलाचे. रॉन्सन आनी आशल कॉंग्रॅच्युलेशन्स अभिनंदन तुमकां उल्हास तुमकां तुमच्या लग्नाच्या दिसाचे. हांगासर जायते याजक आसात वेदीचेर तुमी पळयतात रॉन्सनाच्या आनी आशलाच्या कुटुंबाच्या मोगाचे याजक. विजय सुविगार मनदे बाब JB सल्डनान मिसाचें बलिदान भेटयलें. आतां रॉन्सन विजय सो जाला. थोड्या तेंपा पयलीं आमच्या फिरगेची सुद्दां जावन आशिल्लो. तशेंच सेर्मांव सांगलो पाद्राप फादर मायकल पयस्तान घाटातावन तो आयला माउंटफोर्ट पाद्राप. तशेंच रेस्पेक्ट केल्लो पाद्राप कोडियल बेल प्रेसाचो पयलींचो मॅनेजर फादर जॉस्फी फेर्नांडीस. तशेंच जायते याजक आमी फिरगेज याजक आसा. आदले सर कोडियल बेल प्रेसाचे मॅनेजर पाद्राप हांगासर आसात. प्रस्तुत कोडियल बेल प्रेसांत वावुरकोतचे मॅनेजर तशेंच 6 याजक हांगासर आसात. हेर जायते याजक आसात. हे सर तुमच्या मोगान हांगासर आयल्यात. दोनी कुटुंबांक तुमकां याजक मोगाचे. रॉनी आनी शालिनी आनी एकलो रॉनी आनी आविताबाई तुमकां आज व्हरतो संतोष तुमच्या पुता दुयेसो लग्नाचो संभ्रम हांगासर आमच्या इगर्जेन जालो. देखून ह्या मिसाच्या बलिदानाक हजर आसल्या सर याजकांचो दोनी कुटुंबाच्या तर्फेन उपकार भोवता. देव बरें करूं म्हणटा. बोवा पुरबायचें गायन आसलें आमचें गायन मंडळाच्या सर संद्यांकी देव बरें करूं. आनी तुमी सर्वांनी ह्या मिसाच्या बलिदानान भक्तीपणी भाग घेतलो तुमकां अभिनंदन. तुमकां देव बरें करूं. Deva